नमस्कार. रवी हरमलकर माझ्याबरोबर महेश मांबरे आणि रजना शिरोडकर प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा. तुमकां आज भांडा फोड करून एक करपाक गेले आमी हेचे हिल कटिंगाचे. हांगासर एक मॅसीव हिल कटिंग आसा चालू आसा. ती 2 दीस पयलीं आमी पळयल्ले. तुमी पळोवंक शकतले फुडें मागीर कशें हिल कटिंग चालू आसा पळय तें. आनी ऑथॉरिटीज आसा पळय ती ऑथॉरिटीजांचें कांयच लक्ष ना. आमी TCPक आमी सकाळीं फोन केल्लो. TCP आमकां जायते तरेन आमकां फ्लायींग स्क्वॉडान आमकां जायते तरेन हेल्प केला अजून पर्यंत. पुलिसांकूय केलो. पुलिसांनी तेंच्यो गाडी थोड्यो डिटेच केल्यो, थोड्यो सोडपाक दिल्यो. सो म्हाका कांय कळना हे अशें मॅसीव हिल कटींग सगळें वयता ते आख्खे गोंयाभर चल्लां हें. तेतूंतले वन ऑफ द डे. आनी भितर आमकां पळोवन चुकलां कितें दिलीप पिलकणाच्यो गाडयो सगळ्यो येताल्यो वयताल्यो. भितर थोड्यो प्रायवेटूय येताल्यो. सो हे सगळें पॉसिबल ना विथआउट जे आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री CM, ताका आमी एक्सिडेंटल CM म्हणटा पळय, तेच्या आशिर्वादा शिवाय कांयच पॉसिबल ना. कित्याक सांग, पॉलिटिशियन शिवाय एक फातर पासून हालना आनी हांगासर मॅसीव हिल कटिंग चालू आसा. सो हेचेर आनी भाश्य करिनासतना हांव मागता TCP फ्लायींग स्क्वॉडा कडेन आनी डेप्टी कलेक्टर कडेन हेचेर एक्शन घेवची, बेगींतल्या बेगीन स्टॉप ऑर्डर हाडची. महेश मांबरे तुमकां 2 उतरां सांगतलो. गेले 2-3 दिसां पयलीं आमी हांगासरल्यान वता आसतना नजर मारली जाल्यार हांगा कितें तरी काम चालू आसा अशें म्हणून आमी पळयलें आनी भितर सरले. आमी सद्या आसा कदंबा रोड, ओल्ड गोवा जो आसा, म्हणजे ओल्ड गोव्याच्यान आमी जेन्ना पणजेच्यान आमी जेन्ना ओल्ड गोवा वता, फोंडा वता, त्या वाटेर आमी आसा. पेट्रोल पंप आसा, वेस्ट कोस्ट पेट्रोल पंप जाल्या नंतर एक ओवरब्रीज आसा. ओवरब्रिजा नंतर इमिजिएटली लेफ्टाक हे येदें व्हडलें काम चालू आसा. जवळ जवळ सकाळीं जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना 15 ते 20 ट्रक आशिल्ले हांगा. आनी तुमी पळोवंक शकता ज्या पद्दतीन हांगा हिल कटींग जावन हांगा सगळीं लोबरां उडयल्या. तुमी फुडें पळोवंक शकता थंय 2 मशिनां आसा, JCB 2 आसात थंय. आनी हांगासरल्यान सकाळचे भरपूर ट्रक वताले. जवळ जवळ 20-25 ट्रक आमी सकाळीं पळयल्या. त्या नंतर त्या व्यतिरिक्त हांगा 10-15 ट्रक ऑलरेडी आशिल्ले. जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडूय हांगा पावले आनी पोलिसूय पावले आनी तांच्यांनी हांगा एंटायर आतां पळयल्लें आसा, सर्वे केल्लो आसा. आमी तांचे कडेन सर्वे रिपोर्ट मागिल्लो आसा की ह्या सर्वेचो आमकां रिपोर्ट दिवचो म्हणून, तुमी जे कितें आज जो सर्वे केला ताचो. म्हाका मुख्यमंत्र्याक विचारपाचें आसा. मुख्यमंत्री सांखळे रावता आनी ह्याच वाटेंतल्यान पणजे वता तेन्ना येदें मोठें जें डिस्ट्रक्शन चालू आसा तें ताका दिसलें ना काय म्हणून. म्हणजे गोंया सगळ्या वाटेंतल्यान काबार करप. म्हादय गेली, मोल्या त्या सायडीच्यान तें डिस्ट्रक्शन चालू आसा आनी अंडर डेव्हलपमेंट हे अशें हिल कटींग करून कितें साध्य करूंक सोदताय सरकार हांव नकळो. हांचे कडेन वॅलीड परमिशन आसा काय कितें म्हणून खबर ना. कित्याक जेन्ना आमी हांगा आयले विथ फ्लायींग स्क्वॉड फटाफट हांगासरले लोक पळून गेले. पळून कित्याक वचपाची गरज आशिल्ली? तुम्ही जर तुमचे कडेन लायसन्सीस आसा, तुम्ही जर परमिशन्स घेतल्या जाल्यार तुम्ही बिंदास दाखोवंक जाय आशिल्लें बाबा हे आमचें परमिशन आसा म्हणून. ते पळून गेल्ले आसा. म्हाका सरकाराक विचारपाचें आसा, तुमी हें कितें चलयलां? प्रमोद सावंत, तूं ह्या बाजूच्यान सदां वता, तुजें लक्ष वचूना हांगा? दिलीप बिल्डकॉनाचे मॅक्झिमम ट्रक जे आसा ते दिलीप बिल्डकॉनाचे हांगा ट्रक चलताले. जागो आमकां खबर ना कोणाचो आसा. ते फ्लायींग स्क्वॉडाक आमी सांगलां दे वील हॅव टू फायंड आउट की हो जागो कोणाचो एक्झॅक्टली तो. प्लस हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेय फायंड आउट करचे पडटले. पण गोंयकारांनो भिवपाची गरज आसा. दुसरें हांव म्हत्वाचें एक नोटीस करून तुमकां हाडूंक सोदता, तुमच्या हाज्या नजरेक हाडूंक सोदता की हांगा लागींच जी आसा ती प्रोटेक्टेड सायट आसा. हांगा लागींच प्रोटेक्टेड, जर तुमी कॅमेराचेर तुमकां दिसत ही पळय ती आसा आनी हांगा आसा. सो हे प्रोटेक्टेड सायटान हे सगळें प्रकरण चालू आसा. हांव सरकारा कडेन फ्लायींग स्क्वॉडाक आमी मागलां की तुमी हाचेर वेवस्थीत आमकां रिपोर्ट दिवचो. आनी हांव सरकारा कडेन मागतां, प्रमोद सावंता कडेन खास करून, लोकां कडेन तूं परत खेळपाचो प्रयत्न करता एवरी नाव एंड देन. तूं नेचरा कडेन खेळपाचो प्रयत्न करता, हे तुका म्हारग पडटलें. इलेक्शन्स आर आफ्टर 1 year ऑर आय डोंट नो वेदर ते प्रिपोंड करपाच्या परिस्थितीन तो आसा. आनी मागीर जेन्ना अशें आमी जेन्ना नजरेक हाडून दिता तेन्ना तो NGO टार्गेट करता की NGOन अमकें केलें म्हणून. ताका हांव याद करून दिवंक सोदता की ताणें तोय वयर सरलो, तो NGOंतल्यानूच वयर सरलो.
साई लायफ केअर म्हणून ते कितें केलें पळय ताणें प्रकरण आनी नाटक त्या हातूंतल्यान तो आज मुख्यमंत्री पदाचेर पाविल्लो आसा. तेन्ना बेटोच तूं एनजीओ टार्गेट करनाका, सगळेच एनजीओ तशेंच आसा अशें करनाका. कारण ह्यो गजाली ह्यो जे चल्लां ताका कोण रिस्पॉन्सिबल? यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. तूं हाजी पूर्ण जबाबदारी घेवपाक जाय आनी आमकां हें बंद जाल्लें जाय इमिजिएटली. सगळ्या गोंयकारांक हांव आव्हान करता की अशा पद्दतीन जर तुमच्या नजरेक येत जाल्यार इमिजिएटली सरकाराक आनी त्या ऑथॉरिटीक तुमी जागे करचे. धन्यवाद.